शेळवण तसेच असोल्डा वाठारांतल्या लोकांनी पर्यावरण खात्याचे सायलंट मोर्चा व्हरपाचो निर्णय घेतला। गावांत जेटी बांदपाचो प्रकल्प आसा ताका थळाव्या लोकांनी विरोध केला। ही जेटी उभारून ताचो नेमको वापर कित्याक लागून जातलो हाचेर लोकांक स्पष्टपणान कित्याक कळयल्लें ना हाचेर लोकांनी प्रश्न उपरासल्यात। मजगतीं ह्या सगळ्याची दखल घेत येत्या 23 फेब्रुवारीक पीसफुल मोर्चा काडपाचो निर्णय लोकांनी जाहीर केला। पळोवया पुराय बातमी। मागीर आमगे गिराबाकारां जबडपाक भायर सरले, सगळे जिखले आनी आमी शेवणकार शेळकार जर फाल्यां हरले न्हू आमी शेण खावपाक पडटा ना पळोवन व्हरपाचें आनी कांय ना आमच्या कडेन जायना। युनिटी फॉर सेंट्रल गव्हर्मेंटा प्रोजेक्ट एनवायरमेंटा कांय डॅमेज ना तरी पूण चिमलकारां नागपुराचो प्रोजेक्ट थंयच्यान भायर उडयलो स्क्रॅप केलो ते जिखले आनी आमी इतले जाण आसून जर आमच्यान हें करपाक जायना जाल्यार पडटा ना पळोवपाक व्हरपाचें आनी कांय ना आनी आमचे कडेन तुमी व्हरपाचें। जेन्ना हे ग्रीन अप्रुवल जेन्ना ह्या जेटी दिवपाक सोदता रिकमेंड करता तेन्ना रिकमेंड ह्या हेज्या उतराचो अर्थ असो की तो कोणाक हार्म ना अशें ते सांगपाक सोदता। कन्स्ट्रक्शन ऑफ 336 स्क्वेअर मिटर प्लॅटफॉर्म कार्गो हँडलिंग खंयच ते मेन्शन करना कार्गो हँडलिंग तो कार्गो येतलो कसलो, तांदूळ येतले गंव येतले हें कितें म्हणटा तें आमकां सांगना। तर एक भाशेन आमच्या गांवच्या लोकां भितर इतली भीती तयार जाल्ली आसा की हे खऱ्यांनीच ह्या जाग्यार कोळसो हाडपाचो असो तरी तांचो प्रयत्न आसा अशें आमकां जाल्यार दिसता। त्या खातीर आमी सगळे गांवचो लोक हे आमचे भाव हिंगा जर जे एकठांय जाल्यात तांणी ठामपणी एक असो निश्चय केल्लो आसा की आमी हो कसोय करून ह्या गांवांत हो प्रोजेक्ट येवपाक दिवपाचें ना। तुमकां कितें दिसता तारकरा लागून सरकार खंय तरी फाटीं सरता काय तुमकां सरकार किंवा जे डिपार्टमेंट आसा ते ग्रांटेड धरता? म्हाका दिसता तांकां दिसता की ह्या गांवांत लोक कोण ना, ह्या गांवांत लोक कोण ना म्हणटा ते जेन्ना आमी आमचो मोर्चा घेवन तेंचे कडेन वयतले तेन्ना तांकां दिसतलें बाबा खरें ह्या गांवांत कोण तरी रावता आनी हे जेन्ना लोक थंय वयतले तेन्ना तांकां दिसतलें की बाबा ना आमी हें करता तें वायट तेंचेर करता म्हणून। कित्याक जेन्ना आमी जे देवान दिल्ले पळय जो आमगेलो ऑक्सिजन आसा तो जेन्ना ही झाडां प्रोजेक्ट येता तेन्ना झाडां हे सगळें कातरून जेन्ना काबार करतले तेन्ना आमकांय बीन हे पयशांनी ऑक्सिजन घेवचो पडटलो काय दिसता म्हाका। त्या खातीर सरकारान मातशें तेजेर विचार करचो आनी ह्या आमकां लोकांक एक सपोर्ट करचो आनी हो प्रोजेक्ट हांगचो काडून उडोवपाचो अशें आमकां दिसता। जेन्ना हो प्रोजेक्ट 2 विलेजींनी येता शेळवड्यार ऑर्डर सेम प्रोजेक्ट प्रोपोनंट दिनार धारकर आसा आनी दिनार धारकर म्हाका दिसता खंय तरी ऑक्टोबराच्या मिटिंगेक इटसेल्फ सांगता की आपल्याक शेळवणा जो प्रोजेक्ट आपूण लोडींग आनी अनलोडींग जेटी हाडटा तातूंत आपल्याक वचपाक एक्सेस ना म्हणून। थंयसर तुका एक्सेस ना जाल्यार हांगासर एक्सेस खंय जाय इटसेल्फ म्हाका दिसता हेंय तेजें एप्लिकेशन इटसेल्फ भायर पडपाक जाय आशिल्लें। जे एनवायरमेंट एक्सपर्ट कमिटी येता एप्रायजल कमिटी येता तेणें हे फायंडिंग्सां कित्याक घेवना हातूंत खंय तरी म्हाका दिसता पयलीं म्हणल्यार डिपार्टमेंटाची एक्सपर्ट कमिटी आसा ती खंय तरी फॉल्टी जावन आसा। एक प्रोजेक्टाक तो म्हणटा एक्सेस रोड ना प्रोजेक्ट डिजिटल आपल्या हितून मेन्शन करता आपूण डिजिटल रिटर्न दिता आनी सेकेंड प्रोजेक्टा म्हणटा आपल्या कडेन एक्सेस ना पूण आमकां दिसता त्या प्रमाणे तो एक्सेस एकूच वाटे वयल्यान वता दोनूय प्रोजेक्टाक तो इस्टेल म्हाका दिसता ते सेकेंड एप्लिकेशन हांगासर रिजेक्ट जावपा जालें। हांगा एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान मोठी चूक केल्ली आसा तशें आमच्या दोतोराच्यान सांगलां की ब्युरोक्रेट्स खंय तरी हात मिळवणी करता काय कितें हो प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक हें करपाक डावलपाक करता हाजेर मोठे प्रश्नचिन्ह आसा आनी हाजेर म्हाका दिसता खंय तरी डिपार्टमेंटान पयलीं सुवातेर आमकां जाप दिवपाक पडटली विलेज पंचायत असोल्डा जाप दिवपाक पडटली आनी कंटेम्प्ट ऑफ द एनजीटी तांणी पयलीं केला इन रिस्पेक्ट ऑफ दॅट लोकल एप्रियन्स लोकल सजेशन घेवन तुमी फुडें वचप ते खंय तरी म्हाका दिसता ब्युरोक्रेट्स एक्सपर्ट कमिटी आसा तेणें खंय तरी निग्लेक्ट केल्लें आसा हातून पयलीं म्हणल्यार एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या स्टाफांनी जाप दिवपाक पडटा। आमचो आज सरपंच म्हणून आनी आमचे 7य मेंबर पंचायतीचे असोल्डा पंचायतीचे ठाम आमचे विरोध आहा हेजेर कित्याक आमी 1.5 वर्सां जालीं आमी आमची पंचायतूय तांकां आमचे बाग शेळवणा ह्या लोकांक सपोर्ट करता कित्याक खऱ्यांनीच थिंगा एक एक्सेस ना जेटी आनी मायनींग बंद जालें आतां मनोज बाबान सांगलां ते प्रमाणे मायनींग बंद जालें 2012 आनी आतां तो दिनार धारकरान तेजे हितून आमकां कसलो कार्गो हाडटा तोवूय सांगना म्हाका तांदूळ हाडटा काय आनी कितें हाडटा काय कोळसो हाडटा आमकां सगळ्यांक भंय पडला कोळसो हाडटा म्हणून कित्याक कोळशाचेर बिजनेस तेंचे चड चलता कित्याक आयज म्हाका दिसता रेल्वेन 60 गाडयो दिसाक वयता कोळशाच्योच वयता आनी तो एमपीटी साकून बंद करून म्हाका दिसता आमच्या शेळवणांतल्यान वचोन करपाक सोदता अशें दिसता आनी आमचो कठोर हेजेर आमचो विरोध आसतलो आनी आमचे एंटायर गांवचो लोक आमी आतां 23 तारखेर आमी मोर्चा व्हरपाचो आमी हें केल्लो आसा। दूख लागता आमकां ही एक एनवायरमेंटल मिनिस्ट्री म्हणून जी आसा ती म्हाका एक कळना हें सरकार ती मिनिस्ट्री केल्या एनवायरमेंट दवरपा लागून काय एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करपा लागून।
तुमी आमकां सायडलायन करून 2 फावटी इन्स्पेक्शन केलें, डिसेंबराक एक फावटी केलें, पयर एक फावटी केलें. म्हणल्यार गांव तुमकां पडला काय म्हणून हांव त्या तारकाराक विचारपाक सोदता. आनी तूं इतली लोकां, हो जो सरकार आसा, सरकार आमचे बरोबर आसा काय ना आतां म्हाका डावट येवपाक लागलो, कित्याक तुमी ते एनवायरमेंटल तांकां माती खबर हें दिता सगळें. सो आमकां सायडलायन करून तुमी दिता. सो आतां आमकां मातशें एग्रेसीव जावचें पडटलें. आनी हेजे मुखार हे एग्रेसीव फर्स्ट आमी जे मोर्चा काडटलो तो आमगेलो मोर्चा थंड आसतलो, आमी कांयच बोवाळ करपाना. पूण जर तेंच्यांनी असलें इन्स्पेक्शन परत केली जाल्यार हांव त्या तारकाराकय सांगपाक सोदता आनी ते एनवायरमेंटल कोण येता ते ब्युरोक्रेट तांकांय सांगपाक सोदता. कायदो हातांत घेतले ते घेतले आनी ह्या फावटी फाटल्यान सरपाना, कित्याक आमकां गांव वाचोवपाक जाय ह्या फावटी. आनी आमगे गांव आमी तुमकां पिड्ड्यार करपाक दिवपाना. रस्तोय नाका तुमगेलो, आरोग्यय नाका आनी कांय नाका आमकां.